करमळचे ग्रामसभेत कोयर आणि मसणभुंयेचे प्रश्न बरेच गाजले। कोयर उडोवप्यांक 1 लाखाचो दंड दवरला, पूण जेका हो दंड पडटा ते 1 लाख फारीक करपाक तयार नात। देखून हो एक चर्चेचो विशय जावन रावला। करमळचे ग्रामसभेत हेर विशयांचेर चर्चा जालीच, पण कोयर आणि मसणभुंयेच्या प्रश्नान लोकांची तकल्यो गरम केल्यो। स्कुला लागसारच दुसरी पंचायत हाडून आपलो कोयर वाडयता। कोयराचो त्रास अर्थातच शाळेंतल्या भुरग्यांक सोंसचो पडटा। पंचायतीन कोयर वाडोवप्याक 1 लाखाचो दंड घालून पळयलो, पूण तो 1 लाख फारीक करपाक पळयना। गांवचे मसणभुंयेची शेड पेड्ड्यार जाल्या। पंचायतीन जिल्लो पंचायत निधींतल्यान ते काम जाग्यार घालचें अशें लोकांनी मागलें। सुनील बाबू, आता तुम्ही एक इश्यू रेज केलो ग्रामसभा गार्बेजीचो, तेचेर कितें म्हणणं तुमचें? कितें जालें तुमकां खबर आसतलें, गेले फावट तुमी प्रेजेंट आसले दिसता आमी इन्स्पेक्शन गेल्ले पळय वयर ते स्कॉला आसा पळय 2-3 स्कुलां आसा थंयसर तो कितें करता, एकटो पळयकार म्हणून आसा पळय तो गार्बेज हाडटा दुसरे पंचायतींच्यान नाजाल्यार म्युन्सिपालिटीच्यान आनी हाडून थंय घालता आनी तेजे वयर तांबडी माती घालता, तो वास मारता लोकांक। ताका पंचायतीन 1 लाखाची फायन मारल्या, तेजे अजून मेरेन तरी रिस्पॉन्स दिवंक ना। आतां ती म्हणटा गेले फोर्टनायटली मिटिंगेक गेलो तेन्ना आमी ताका विचारला, म्हणून हे जे थंयसर पळय जेंचे पेरंट्स आसा पळय त्या पेरंट्सांनी एक दीस गाडयो वयता त्यो पळयल्यो, थंय 2 गाडयो वयता पळय त्या 2 गाडयो विलेज पंचायत तालिगांव बरयल्ले आसले खंय तेंचे एज पर तेंचे कडेन रिकॉर्ड आसा तेजेर। मागीर पळय जाल्यार त्यो गाडयो थंय वयले डंप केले आनी गेल्यो। म्हटल्यार तो पंचायतीकूय आयकना पळय, 1 लाखाची फायन मारून तेणी अजून पेमेंटूय करूंक ना। तो इश्यू आयज ग्रामसभेक घेतलो आमी। तेंच्यांनी सरपंचान सांगलें ताका 30 तारखेर तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन दिलें, 30 मे। बाकी आनीक आसा आतां इन्स्पेक्शनाक कशें आसा, आमी एक हांगासर हें आसली मसण आसा आमची क्रेमेटोरियम आसा। गेले फावट आमी आमचो एक झडपी आसा पळय कुर्ची बकाल, ताका आमी आपयल्लें की 2 ती शेडी आमकां रिपेर तरी करून दी, कित्याक पावस पडटलो थंयसर। जाल्यार पंचायत रेजुलेशन दिवंक रेडी ना। पंचायत म्हळ्यार ती आमी सगळी बांदपाची आसा। मीन वायल डेव्हलपमेंट जालो कसो पळय जाल्यार एक गुरगां काडल्या आनी पाटी मारल्या रिकन्स्ट्रक्शन ऑफ क्रेमेटोरियम बीन म्हणून। तो इश्यू आतां आमी घेवपाचो आसा थंयसर आनी तेजेर पाटी मारल्या आनी मेंबरांची नांवां घातल्या पळय जाल्यार पाटी मारल्या ती प्रॉपर्टी दुसरी आनी मसंडेची प्रॉपर्टी दुसरी आसा। ती आमी तेंचे कडल्यान आतां व्हेरिफिकेशन करून आतां तुमी खंय मसण बांदता, हो जो व्हडलो प्रोजेक्ट येता तितून बांदता मसण काय आसा ती रिपेर करता, तो एक आसा। तुमचो मेन इश्यू कितें आसलो तो आतां? आमचो मेन इश्यू आसा तो आमचो हेचे प्रोजेक्ट आसा पळय तेजो। आतां आमी तांकां बरोवन घालता, कितले पयशे आज मेरेन तुमी म्हणले ह्या प्रोजेक्टाक आनी खंय पावल्या फायल आमची।